आनी उपरांत जेजू कितें म्हणटा ताका सतत हांव तुका सांगता हा ताका सत्राय दिता तूं तरणाटो आसतना तरणाट आसतना अहंकार न्ही गे चिंगा न्ही गे तुजी खुशी न्ही गे तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून परच्या परस हांव अशें मागणार आसतना म्हाका देवान उगडापे केल्लें एक ल्हान नेणटे भुरगीं आसतना सोम्याच्या मोगांत इतलीं भरतात गे आनी एक पळय उतार प्राय येताना सोम्याच्या मोगांत इतलीं भरतात गे मोदे आहात पळय तरणाटे ते जातात दाटे मोठे ताटे अहंकारी ह्या पळा भुरगीं व्हड जालीं म्हणून म्हाका फातयेनी ना आनी पळय कोण पळय प्राय तुमची सडटा पर्यंत म्हाका तुमचेरी फातयेनी ना बेजार जाता तुमकां बेजार जाता वय हांगा ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं आलतारीर तांकां जायतो अवकाश हांवें खण दिल्लो जायत्यांक हांवें मुखार हाडिल्लें वय आज तेंच्या हांगा थोडीं बसून आसात हांगा उदक उतार दितना टाटा टाटा फाटला लाटा पाटा करून धांवतात भायर तांकां उतार आयकोंक नाका नांव काडिना हांव पूण सतरा तांकां काली दिली आजी दिता हांव कितलीं ल्हान भुरगीं हांगा येवन तांचे आसात व्हिडियो आसात पूण आज तींच ल्हान भुरगीं तांकां मागणें नाका देवचें उतर वाचूंक नाका गायन करूंक नाका रितरेख येवंक नाका तांकां संवसार जाय खावंक जाय जेवंक जाय भोवंक जाय म्हज्या उडासाक काल ल्हान भुरगीं ल्हान आसतना कितलीं तेजी जग मोगाची पळय ल्हान भुरग्यांक म्हज्या जसं येवंक सोडा म्हणलें ते उतार म्हज्या मुखार जिवें येता आनी एक प्रायवंतांक पळयतना कित्याक भुरग्यांनी तांकां सांडलां घरच्यांनी ताका सांडलां काल सोम्याचो आदार सोदून सोम्याच्या पांया तळा ती धांवन येताना तांकां पळयतना हें उतार कितलें सत म्हणलें आनी कोण आतां तरणाटे आसा म्हातारी जाता तुमकां कळटलें ते खंयचो जेजू म्हणटा पेद्रू तूं तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय ते वेतलोय तुज्या पेंगटा बांदून जाय कडेन तूं वेतलोय खुशी आसल्या कडेन वेतलोय आज ह्या सभेंत फाल्यां आनी एका सभेंत ह्या सेवाका लागीं आनी एका सेवाका लागीं पूण तूं म्हातारो जाताना प्रायवन जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून त्या झाला तुम्ही सांगताले एक पुटी वरां न्ही ते म्हाका एक पुटी पुणार वरां न्ही म्हाका कोणी न्हान गे म्हाका आपोवन व्हरची पुनारुराक तुमी पेद्रू सांगल्या बरें तुमकां हांव सांगता तुमी हात मुखार आनी कोणाक लागीं तुमी उपकार मागतल्यात ही म्हाका ते आपोवन व्हरतय आनी उतार तुमी हांगा आयकतले मात्र न्ही आमच्या ट्रिनिटी DMSR आयकतले मात्र न्ही दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर आयकतले मात्र न्ही खंयसर उतार आयकतली प्रायवंतां वेगीच अशंत हेरांक उपकार मागतली एक पुटी आमकां थंय व्हरा म्हणून ती तांच्या घरच्यांक ह्या सैऱ्यांक ती विचारून हांगा येतली न्ही तरणाटी ह्याच जाग्यार आमकां सोम्याच्या हातान ते घालतात सोम्याच्या एकवटान ते दवरतात जेजू सांगता रावंक आमकां शिकयतात देखून आतां हांव रावल्यार मात्र सदां काल ताचे सेवा रावंक शकतलो शकतली म्हणून ती आयकतना तांकां कळीत जाताना ती धांवन येतली जावं पूण हांतुळणार येतली पूण तूं म्हातारो जाताना कितें जातलें तुजे हात विस्तान धरतलोय देखून कोण तरणाटे आतां म्हातारो जावंक राखा नाकात भाव भयण तरणाटपणारच कशें शिसांनी ताजो पाटलाव केलो निमानो पळय तो सांगता ते तुमच्या कानांत खंसाचे आज उतार कितें न्ही तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका ते व्हरतलो ना भाव भयण तुमी प्रायवंत जाल्ल्या उपरांत तुमकां कितें म्हणटात स्वतंत्र ना हांगा पेद्रू सांगलें उतर तुमकां जाय जाल्ल्या कडेन तुमची भुरगीं व्हरतलीं तुमकां आश्रयान दवरतलीं या कोणाच्या गुस्तार तुमकां सोडून येतलीं ह्या तुमकां तुमचे इतल्याक रावंक दितलीं मुकलो खाळ भिरांकूळ तशेंच चूक आनी म्हाका आमकां जावचें नाका ताच्या पयल्यान आमी सोम्याच्या हातान पडया